भारत माता की आपले प्राणा लावून आणि आमचे बावडीचे लढत आसा आणि आम्ही एक दाखवून सोदता की आम्ही हे जे सगळे जमल्या त्यांचे बरोबर आसा आणि त्यांचे सपोर्ट करपा आसा आणि आमी देश हो एकजूट आसा हे दाखोवपा खातीर आमी हांगा आसात. आज रॅली काडपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे ऑपरेशन सिंदूर जे आमच्या देशाच्या माध्यमांतल्यान जे जालां देशाचेर ते जे कोण सैनिकांचे जे पळय आसा सगळे लागले तांकां एक मोरल सपोर्ट दिवपा लागून आमचें हें कर्तव्य आसा आनी संपूर्ण देशभर ही रॅली जाता. आतां ही रॅली पर्टिक्युलरली आमी सावड्ड्या एरियेची तुमी सावड्डे पंचायतीची आमी सडनली कितें केलें की आज आमी रॅली काडून थोडीशी जागृती करया आनी लोकां भितर हो जोश पळय आसा पळय न्ही तो दवरपा जाय. आमकां याद जाता आसतली की पयलीं आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आनी देशाचो संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर तेजी आज कितें आसा याद करपाची अत्यंत गरज आसा. आनी आज जे पळय देशान जे सक्षम नेतृत्व आसा मोदीच्या अंडर ती आमी कोणाकय खंयच्याय टायमार फेस करपाक आमी सज्ज आसा आनी ती जागृती करप आनी तेजें मनोबल वाडप आमच्या सैनिकांचें ते खातीर एक प्रायमरी कर्तव्य म्हणून आमी